पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:15 वळेंत आमी वाचताव. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव बापा तावन घेता. कुटुंब देवाचें एक विशिश्ट योजन जावन आसा. आम्हा समेस्तांक आमचो देव एका कुटुंबांत सांगाता हाडटा आनी बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्रिएक देव तांच्या मदलो तो बांद तो एकवट तो मोग आमच्या कुटुंबा जिविताक आमकां आदर्श जावन आसा. हे वळखून घेवया आयच्या ह्या आराधना वेळार आनी त्रिएक देवाक चे आराधन आमी करया. बापू सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक मोगान आमी स्वागत करया. गावन गीत आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 पान संको 32 पेज नंबर 32 ये 24. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावून संवसाराक आयलोय काळोख दावडायलोय. खुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलोय. मनीसावून संवसाराक आयलोय काळोख दावडायलोय. खुर्सार मोरून सोडवून करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पवित्र आत्म्या आमच्या पाराकलिता मजत धरा बुजवून धरा. आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमचे सगळी रावून आमकां चलोवन व्हरच्या. कृपेच्या दातारा देण्याच्या दातारा जे आमी आराधन करता तुका आमी वखणता तुका आमी वंदिता. पवित्र आत्म्या पाराकलिता कृपे दातारा कृपे सोपावस आमचे शेणव नितळ आमकां कर. पवित्र
पवित्रत्म्या पाराक्लीता कुरपे दातारा कुरपे सोपावस आमचे शेण नितळ आमकां कर आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा आराधन तुका आमच्या त्रिये देवा हालेलुया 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 बापा पुता आणि पवित्रत्म्या त्रिएका देवा तुका अर्घ स्तुती आणि महिमा आता आणि सदा सर्वदा हालेलुया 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 बापूत आणि पवित्र आत्मो त्रिएक देव आमच्या कुटुंब जिविताक आमकां वर्ते प्रेरण जावन आसात बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा मदलो तो बांद तो एकवट तो मोग तो त्याग आमच्या कुटुंब जिवितांत आमी एकामेकांत त्या गूढ संबंधांत जिवच्याक वर्ते प्रेरण आज हे वळखून घेवन आमच्या कुटुंब जिविता विशयांत पपय सक्रामेंताच्या आराधना थोडो नियाळ आमी करया मात्र न्ही सर आमच्या कुटुंबाच्या संध्या पासून प्रत्येक जावन आमी देवाक अर्घ दिवया आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्या पासून आज आमी प्रत्येक जावन मागया कुटुंब देवाचे एक वर्ते योजन जावन आसा देवाचे ते विशेष आनी विशिश्ट मांडावळ एक कुटाम कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या कुटुंबाच्या संध्या कोणाक आमी विसरून काडिना पूण देव आमचे पासत ते विसरून करता आनी आमकां हर एकल्यांक एका कुटुंबांत सांगाता हाडटा देवाची ती वर्ती देणी जावन आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक देव आमकां दिता जावं ती आमचे आवय बापाय आमचे भाव भयणी आमची भुरगीं बाळां हर एकले आमच्या कुटुंबाचे सांदे देवाची ती वर्ती देणी आशिर्वाद जावन आसात आनी केदाळ आमी हे वळखून घेता आमच्या कुटुंबा जिवितांत तर बापूत आनी पवित्र आत्म्याच्या त्या आदर्श खाली आमची कुटुंबां आमी बांदूंक शकता आज आमी प्रत्येक जावन या आराधना वेळार हर एक आमच्या कुटुंबाच्या सणा पासून आमी अर्घां दिवंक जाय एक घर बांदी जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर सिमेंटीची गरज आसा रुकाटाची गरज आसा फातरांची गरज आसा आनी हेर सबार संगती सांगाता घालून एक बापूरबायचे बांदप घर या दुसरें कितें बांदप जावं तें आमी उबारूंक शकता आनी एक कुटुंब म्हणटा आसतना तें बांदी जाय त्या मोगाच्या बुन्यादीचेर सेवेच्या फातरांचेर आनी सोंसणिकायाच्या सिमेंटीचेर एक कुटुंब आमी खरेपणी बांदूंक शकता आनी देवान आमकां हे एक वर्तें भाग्य फावो केलां धराळ मापान आमच्या कुटुंबांनी आमी खरेपणी एकामेकांत मोगान मैपासान शांती समाधानान सोडदळच्या स्पिरितान सोडून घडल्या वेळार एकामेका बोगसून जियो धराळ मापान देवान आमकां ताची कृपा दिल्या ह्या पासत
आज सम्याक आमी अर्गां दिवया. Erga tuka somia, erga tuka dania, erga tuka somia, erga tuka dania. कुटुंबांत बापायक एक विशेष स्थान आसा. विशेष एक जबाबदारी कुटुंबांतल्या दादल्याक या बापायक देवान दिल्ली आसा. आनी कुटुंबाचो बापूय कुटुंबाच्या बरेपणा पासून दीस रात तो वावुरता. गांवांत जावं वा परगांवांत जावं ताची जिणी तो जरयता. आमी जाणां साबार कुटुंबां बापायच्या आदया वरवीं मात्र जियोंक शकल्यांत. आपल्या पत्नी सांगाता भुरग्यांच्या बऱ्या फुडाराची स्वप्नां तो सदांच देखता. आमच्या कुटुंबांनी असले बापूय असले पती साबार आसात. देवाचे ते वर्ती देणी जावन आसात. वर्तो त्याग सॅक्रिफायस करून आपल्या कुटुंबा खातीर ते वावुरतात. असल्या बापाय पासत असल्या पती पासत असल्या दादल्या पासत आमी आज प्रत्येक जावन सम्याक अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया, अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दनिया. कुटुंबाची स्त्री वा आवय आपल्या पती सांगाता आनी एक वर्ती जबाबदारेची व्यक्ती जावन आसा. सगळे कुटुंब आपल्या मायपासान ती मोगाचे एक बिडार करता. आमच्या कुटुंबांतल्या आवयांक पुराय सान म्हणली ना. आपल्या दादल्या आनी भुरग्यांचे बरेपण तिच्या जिविताचो तो एकच शेवट. सोसणीकायेन त्यागान सॅक्रिफायसाच्या धेन्यांनी भरलेली ती जावन आसा. एक आवय कितले कश्ट वावूट काडूंकी आपल्या भुरग्यां खातीर तयार आसा. असले आवय आमच्या कुटुंबांनी साबार आसात. देवाची ती वर्ती देणी आमकां जावन आसात. आमी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या आवयचो वर्तो त्याग सॅक्रिफायस अनुभव केला. तांच्या बरेपणा पासत आज सम्याक आमी अर्गां दिवया. Erga tuka somia, erga tuka dania, erga tuka somia, erga tuka dania. कुटुंबाची भुरगीं आवय बापायच्या मोगाचो फळ जावन आसात. कुटुंबाची ते वर्ती सोबाय जावन आसात. घरांत उजवाड आनी संतोष समाधानाचे वारे ते सदांच वळयतात. भुरगीं खंयसर आसात थंयसर जीव आसा. भुरगीं कुटुंबांत आसल्या वेळार थंयसर ते कुटुंब जिवाळ आसा. आनी भुरगीं कुटुंबाची धादोसकाय जावन आसात. कुटुंबाचो फुडार ते जावन आसात. आज आमच्या कुटुंबांनी
मोगाळ मैपासे भुरगीं आसात, खालते विदे भुरगीं आसात, आपल्या शिकपांत वर्तें गमान दिवन तांची ती ल्हानपणाची जबाबदारी कितें आसा ती बऱ्या तरेन करचें दिसली सबार भुरगीं आसात. वर्तें देणी आमच्या कुटुंबाक ती जावन आसात. समाजी मुखार वचोंक ह्या भुरग्यांचो पात्र आनी भुरग्यांक मेळत आसलें तें मार्गदर्शन भोव गरजेचें जावन आसा. आनी ह्या खातीर आज आमच्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यां पासत युवजनां पासत धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया. आमच्या कुटुंबांनी सबार मालगडी आसात, उतार प्रायाचे आसात आनी सबार आमची मालगाडी जी आमच्या कुटुंबांनी आसात तांकांय कुटुंबांत एक विशेष जबाबदारी देवान दिल्ली आसा. तांच्या जिविताचो तो अनुभव सगळ्या तांच्या जिवितांत तांणी कुटुंब बांदून हाडून वर्त्या देवाच्या त्या मोगात जोडिल्लो तो अनुभव कुटुंबाच्या सदस्यांक वर्तें प्रेरण जावन आसा. मात्रणी कुटुंबांत आसलेल्या ल्हानांक ती वर्तें मार्गदर्शन जावन आसात. पापा बेनेडिक्ट 16 सांगता मालगाडी कुटुंबाची आस्त जावन आसा म्हणून. तांची जन्माय आमकां एक शिकपाचो फाट. तांची बोधबाद बाळ ल्हानांक आनी व्हडांक देवाची भिरांत शिकयता. कुटुंबांत तांची सेवा करची कुटुंबाच्या सांद्याचें एक वर्तें भाग जावन आसा. आज आमच्या कुटुंबाच्या मालगाड्या पासत उतर प्रायर आसलेल्या आमच्या मालगाड्या पासत प्रत्येक जावन आमी धन्य देवाक अर्गां दिवया आनी तांचें बरेंपण आमी तांचे हांव जोडलेलें आसा. त्या पासत आमच्या सोम्याक आमी वाखाणया. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया. आमच्या कुटुंबाच्या सौसन्या पासत आज धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आमच्या कुटुंबांनी सबार कश्टी आसा, दुखी आसा, पिडा शिडा आसा. सबार कुटुंबां आज मोडून आसात. ज्या उद्देशान कुटुंब देवा सांगात हाडलें आसा तो उद्देश जारी करूंक सबार कुटुंबांक साद जायना. मनस्ताप आसा, विविध चिल्ला कारणां खातीर झगडीं आसात. ह्या सर कुटुंबाक आज आमी सोम्या समोर दवरया. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांनी शांती खातीर समाधाना खातीर एकवटान माया मुगान जिवच्या पासत सोम्याचो आदार आमी मागया. जर आमच्या कुटुंबांनी आज आमाल पियोवन आनी हेर वायट संवयो आमच्या कुटुंबा सांद्या ते आसात त्या सांद्यांक प्रत्येक जावन आज आमी सोम्याक समर्पण दिवया. ताच्या जिणेच्या परिवर्तना खातीर आमी आज मागया. कुटुंबांत दादल्यान आनी स्त्रीन एकामेकाच्या खऱ्या मोगांत खऱ्या काळजान एकामेकाचो मोग करूंक कुटुंबा जिवितांत सोडून घडल्या वेळा एकामेका बोगसून सोडच्या स्पिरितांत जिवच्या पासत आज आमी प्रत्येक जावन मागया. सोम्याक आमी उलो मारया.
आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया सबार कुटुंबा वेगळ्या सराक मुखार सरिल्ले आसात तसल्या कुटुंबाक खातीर प्रत्येक जण आज आमी मागया दादलो आनी स्त्री परत एक जावच्या पासत भुरग्या आनी वडिलां मदें मोगाचो संबंध घट जावच्या पासत आमी मागया आज आमच्या कुटुंबांनी सबार भुरगीं मोबायलाक एडिक्ट जाल्लीं आसात तांचो वेळ मोबायलांत विविध गेम खेळच्यांत या मोबायल चिडकोन रावून विबाडून आसात शिकपाचे तावन गमान पयस व्हरून आसात तसल्या भुरग्यां पासत आमी प्रत्येक जण मागया तशेंच युवा जन विविध तरांच्या वायट संवयाक बली जाल्ले आसात तांकां बरी बोध आनी शगुना बरी जिणी जियोंक सोम्याचो आधार आमी मागया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया कुटुंबांत आमच्या आशिल्ल्या सर उतर प्रायच्यांक कुटुंबांत जतन आनी सेवा लाभच्या पासत माय सुनू आवय धुवे परी जिवच्याक साथ जावं दी म्हणून तशेंच शेजारा कुटुंबा मदें माया मोग रास करच्या पासत क्रिस्तांव कुटुंबांनी देव पावणी फुलोवन येवच्या पासत क्रिस्ती कुटुंबा करीस मागण्याची बिडारा जावच्या पासत आज आमी सोम्याचो आदार मागया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आयकमचे प्रार्थन येसो मिया आमची कुटुंबाची चवथेसांव आज आमी सोम्या मुखार दवरता आसतना सभाजन आमकां मागोवंक सांगला अर्गां दिवंक सांगला तांकां लाभलेला आसा बरेपणा पासत आज सांजचो आमी प्रत्येक जण उडास करता ताचे पासत मागता आज जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता आज जल्मा दिवस संभ्रमतात वियोला फियोना पिरेरा बचपे तावनू मुंबय तावनू थॉमस पिरेरा युके तावनू मेसल सोनिशा रोड्रिगस तशेंच आयर्लंड तावनू इथन डिसोजा आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फाटयता देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी आज मागता सबार आनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत लाभल्या बरेपणा पासत आमकां प्रत्येक जण अर्गां दिवंक सांगला आज अर्गां दिता शंकरपुरा तावनू शेरिल विल्टन सल्डाना अर्गां पटयता मुंबय तावनू आलेक्स डिसोजा बऱ्या भलायके पासत अर्गां दिता ध्यान तशेंच मुल्की तावनू देवान उतल्या आशिर्वादा पासत अर्गां दिता कार्मेन फुटाडो सालोरेसाच्या आनी सांत आंतोनीच्या मुखांतरी लाभल्या बरेपणा पासत अर्गां दिता हारीस फेर्नांडीस शंकरपुरा तावनू अर्गां पटयता शेरिल विल्टन सल्डाना तशेंच अर्गां पटयता जोवन फेर्नांडीस जॉन आनी शार्लेट नाझरेत ACCA एग्जाम बऱ्यान अखेर केल्ल्या पासत क्लियर केल्ल्या पासत अर्गां दिता लाविना बिंदिया फेर्नांडीस हांचे सगळे आमकां लाभल्या सरबरेपणा पासत सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबारान आमकां विविध तेसांवां दिल्लीं आसात तांच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा
आज अबुधाबी तावन आमकां मागोवंक सांगला वारन रुहान डिमेल्लो तशेंच कुटुंबाच्या त्या बसोत घरचें काम वेगीन जावच्या बसोत आज मागोवंक सांगला जेराल्ड विन्सेंट मेनेझेस आनी कुटुंब बऱ्या कंपनींत प्लेसमेंट जावच्या बसोत आपल्या दुयेच्या आविलाच्या बऱ्यापणा बसोत मागोवंक सांगला अनिता विन्सेंट तशेंच आज मागणें विचारला सिस्टर जेनिविरा कॅन्सर पिडेतावन सुटकार मेळच्या बसोत कुलशेखर तावन तशेंच सर वायटा तावन सुटका मेळच्या बसोत रॉड्रिगस कुटुंबांत आज मागणें विचारला आसा जॅक्वेलिन रॉड्रिगस आनी अंजेलिना रॉड्रिगस मडगांव तावन तांचे सवय आमकां कोणें मागोवंक सांगला मागणें बसयल्लें आसा तांचोय आमी उडास करया आज आमी प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करून तांचे बसोत आमी मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन बेंजामिन आनी फ्लोरिन डिसोजा देवादीन विल्फ्रेड फेर्नांडीस 25 वर्साचो उडास देवादीन जोसेफ डिसोजा बेंदोरू देवादीन रॉबर्ट फेर्नांडीस मुक्का देवादीन आल्फ्रेड दल्मेदा देवादीन मार्गरिटा लोबो 16 वर्साचो उडास देवादीन आल्फ्रेड दल्मेदा देवादीन सिसिलिया डिसोजा नल्याडी 1 वर्साचो उडास देवादीन मेरी पिरेरा देवादीन तेरेजा मिनेझेस किन्नेगोळी देवादीन हेरिक पैट्रिक डिसोजा देवादीन बेन्नी डि सिल्वा मुलुंडू देवादीन एस.एन. पिंटो बेल्तंगडी देवादीन मिला इनास बोर्जेस देवादीन जाल्यार सर कुटुंबाच्या सन्या बसोत मागोवंक सांगला जॉन फेर्नांडीस देवादीन लॉरेन्स डिसोजा देवादीन डुल्सिन डिसोजा रोनी डिसोजा सेवियर डिसोजा आनी एलियास तावरो कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करून मागणें दिसा मुक्का तावन आविल अल्वारिस देवादीन लिली सल्डाना पमोरू देवादीन सिसिलिया डिसोजा 30 वर्साचो उडास कडून आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा देवादीन जॉन कुटिनो आनी तेरेजा कुटिनो काना सुरतकल देवादीन लिओ सिक्वेरा आनी आलिस सिक्वेरा किरेम देवादीन जॉन डिसोजा ताच्या वर्साच्या उडासाक अंबोली अंधेरी तावन तशेंच पुलगतल्या सरात्मस उडास करून आमकां मागोवंक सांगला सिल्विया डी कॉस्टा कुवेट तशेंच देवादीन विक्टर डिमेल्लो आनी जोकिम सिक्वेरा हांचे सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्याक भेटोवन दिवन सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां हे सोम्या निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरला समेस बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया म्हजें नांव विल्मा हांव शिरवांची एक म्हजे फ्रेंडाची भयण तिका एका डॉक्टरान कॅन्सर म्हणून सांगिल्लें आनी 1.5 म्हयन्याचो टायम दिल्लो तर तें भयण मस्त रडोन म्हज्या कडेन म्हणालें अशें अशें डॉक्टरान कॅन्सर म्हळां आनी चड टायम ना 1.5 म्हयनो म्हणून सांगला विल्मा म्हज्या पसत माग म्हज्या भयणी पसत माग म्हणालें
आनी त्या घडये हांव मागणें केलें त्या भयणी खातीर आनी हांवें हांगासर साक्ष दिता म्हूण हांवें सांगिल्ली तें बरें जाल्यार आनी ताच्या नंतर तांचें हॉस्पिटल चेंज करून दुसऱ्या हॉस्पिटलाक थंय गेलीं आनी थंयसर दोन पटी तो रिपोर्ट तांणी बेंगलोर धाडन करता चॅकअप करता आसतना तांचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो कॅन्सर न्हय म्हणून. Praise the Lord. Hallelujah. Argam Bapa, Hoglab Jesu, Jai Jesu. ते कोविड टायम आसलो तरी अजून ती बहीण जिवन आसा, ट्रिटमेंट चलोवन आसा, कॅन्सर न्हय लिवर बट बरी आसा ट्रिटमेंटान आपलें काम करून. तशें ही साक्ष म्हजी दिवन गळाय केल्ल्या खातीर काळसांतान हांव भोगसाणें मागतां आनी तशेंच म्हज्याय जिवितान जायतें बरेंपण केलां म्हज्या जेजूक काळजांतान आर्गायतां. हांव म्हज्या हातूंत हांव सीक आशिल्लीं, विशेश दूख म्हज्या ह्या उजव्या हातांत आशिल्ली. म्हाका खली पिडा म्हूण तूं समजनातली. एके पटी कान दुखतलो, एके पटी हात दुखतलो, एके पटी ENT डॉक्टर लागीं वयतलीं, एके पटी शोल्डर बोन स्पेशलिस्टा लागीं वयतलीं. म्हाका म्हजी खली पिडा म्हूण समजनातली. पूण जाल्यार जेसूचेर बावर्त दवरून हांव ट्रिटमेंट करनासली आनी त्या घडये म्हाका MRI काडिचें म्हूण सांगलें. MRI काडून सगळें पळयत आसतना जेसूचें उतर हांव रिपीट करनासलें. आयजाया 45 हांव तुज्या मुखल्यान वयतलो, पर्वत समताल करतलो, काशाच्या दाराची हांव पूड करतलो, लंगटाचें आडांबें मोडून उडयतलो. हें हांव रिपीट करनत आसलें MRI काडटा आसतना आनी ताच्या नंतर म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. सगळें बरें केल्लें म्हज्या जिवितांत. काळसांत हांव अर्गां दितां. Argam Jesu, Hoglab Jesu, Jai Jesu, Stuti Jesu, Aradhan Jesu. Praise the तशेंच Lord. म्हज्या भुरग्याचें शिकप बरें करून बऱ्या पुडाराक बरें काम मेळोन आज तो बऱ्या कामार आसा आनी की मुखार तो ट्राय करनत आसा. देव बरें करतलो ताका म्हणलें पातयेनीन आनी विश्वासान हांगासर हांव उबी आसा. थँक यू जीजस, थँक यू लॉर्ड. Thank you, Praise Lord. the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Hosanna, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Hosanna, Jesus. Thank you. गीत नंबर ये 8 गीत नंबर ये 68. संतोषाची गीतां गावून सोम्या मी येता, वेदी भोवती तुज्या मी रावता. काळजा मोना एकवट अर्गा स्तुती बलिदान सर्गी बापाकाच भेटयता. पिरगस कुटुंब एक जावन अर्गां दिता, उपकार आठवण बली भेटयता. उतार आयकता, जेवणान भाग घेता, आमकांच मोडून साजावन जियेवंक आदार मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सिराकाच्या ग्रंथांत हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता, विश्वासी इश्टा तितली मोलादीक वस्तू ना, ताचे मोल करूंकूच जायना. एक विश्वासी इश्ट जिविताचें वखद सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्यांक तो मेळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत बऱ्या इश्टा खातीरचो आमी अनुभव जडलो आसा. ह्या तळपटी पाड इश्टा खातीरचो अनुभव आमच्या जिवितांत जाला जावंक पुरो. खरे बरे इश्ट आमकां सदांच आमच्या जिवितांत वरते प्रेरण दिवचे आसले आनी तांच्या सांगात आमी सदांच रावूंक अशें थांव. असलो अनुभव आमकां देवान
दिल्ल्या पासत आज आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा प्रत्येक जावन अर्गां दिवया आनी बरे संबंध सदांच आमी बांदून हाडूंक आमच्या कुटुंबांत जावं आमच्या समाजीन जावं आज आमी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन मागया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून आतां आमी बोक्सांनी मागया. संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच उपकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या विचित्र मांडावळीन कुटुंब तुवें मनशा समाजाची बुनाद करून दवरले. संवसारांत जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमची कुटुंबां मोगान आनी विधेयपणान वाडोव. अशें सर्गी तुज्या मैमेवंत भुरग्यां बराबर तुज्या आमच्या बापाच्या घरान संतोषान तुका वाखाणूक आमकां फावो जावं. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. शिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. मोगाळ उतरां इश्टांची संख्या वाडयतात. मैपासी जीव इश्टागतेचे प्रणाम सडयता. तुज्या वळखीचे मनीस जायते आसूं पूण तुका बोध दिवंक आजारा मदल्या एकल्याक विंचून काड. तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परिक्षा कर आनी ताचेर विश्वास दवरूंक दरवड नाका. कित्याक कोण मनीस आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सोवें तो आसचो ना. कोण मनीस इश्ट आसलो तो दुस्मान जाता आनी तुका लजेक घालूंक तुमचें झगडें परगट करता. कोण मनीस तुज्या मेजार बसूंक इश्ट जाता पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सोवें तो आसचो ना. तुज्या सुखांत तो आपुणूच तूं म्हूण लेखतलो आनी तुज्या साकरांक फरमायतलो पूण तुजेर विघ्न येत जाल्यार तो तुजे विरोध रावतलो आनी तुजे मुखलो लिपतलो. तुज्या दुस्मानांतावन पयस राव आनी तुज्या इश्टा विशीं सत्राय घे. एक विश्वासी इश्ट एक गट आसरो जाका तो मेळटा ताका एक दिर्वेंस मेळटा. विश्वासी इश्टा तितली मोलादीक वस्त ना ताचें मोल करूंकूच जायना. एक विश्वासी इश्ट जिविताचें वकात सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्यांक तो मेळटा. जो सर्वेस्पराक भियेता तो खरे इश्ट करता.
कित्याक जसो आपूण तसो तासो इश्ट. देवाचें उतार्यें. देवाचे बळोपकार. श्लोक. तुज्या उपादेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तुज्या उपादेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तूं सर्वप्रास वंदिवन सर्वेस्परा तुजी विधी नियम म्हाका शिकय. तुज्या कायद्यांचेर आसा म्हजो संतोश. तुजें उतार हांव केदींच विसरचो ना. श्लोक. तुज्या उपादेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. उगड म्हजे दोळे तेन्ना तुज्या धर्मशास्त्राची विचित्रां हांव देखतलो. तुज्या नियमाची सारकी वाट म्हाका दाखय. तेन्ना तुजी अद्भुत कार्यां हांव नियाळटलो. श्लोक. तुज्या उपादेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तुजें धर्म पाळूंक म्हाका शिकय. तेन्ना सगळ्या काळजान हांव तें पाळटलो. तुज्या उपादेशांच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर. ताचेर आसा म्हजो सगळो संतोश. श्लोक. तुज्या उपादेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुजें उतर सत सोम्या. सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू थंयच्यान भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगा लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फारिसेव ताचे सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें. मोइसेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली. वेगळ्या सराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोइसेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांयय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. आनी सर घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयें जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोन दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोन दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचे उतर है वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, लग्नाच्या बेसा विशयांत सोम्यान दिला शिकवणेंत आमी आज आयकलें. जे देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. रेस्पेराच्या वेळार हे उतर याजाक सांगता. ओकले नवराचे तो बेस्त आनी स्विकार करच्या वेळार लग्न पवित्र सक्रामेंत देवाचे एक विशेष योजन आनी देव दोगा जाणांक सांगत हारता. ताच्या रचनेच्या कामांत भागीदार जावच्या खातीर देव सांगत हारता, तांकां आशिर्वादीत करता आनी फळादीक जावच्याक उलो दिता.
देवाचे योजन वळखून घेवन जी कुटुंबां जी येतात तो मोगाचो बांद सदांच घट दवरूंक शकतात. जेदवा हे देवाचे योजन आशिल्ले विसरतात तवळ त्या बांदांत फूट येता. आनी आज आमी पळयता सभार कुटुंबां मोडून आसात. काजर जावन थोडाच तेंपा उपरांतच ते फूट येता आनी एकामेकांतल्यान पयस वचून वेगळा सार घेवंक मुखार वेतात. मोगाच्या बाबडीनो आमी आज प्रत्येक जावन असल्या कुटुंबा खातीर मागूंक जाय. खाजरी जिवितांत खऱ्या मोगान जशें पयत पुस्तक आमकां सांगता, सान पावल ताच्या पत्रान आमकां एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रान सांगता कशें जेजू पवित्र सभेंतय मोगा बांदांत एकवटला, तशें दोगा खाजरी जोडी सांगाता त्या बांदांत एकवटची गरज आसा म्हणून. तो एकवट तो बांद सदांच घट उरच्या पासून आज प्रत्येक जावन ज्या कुटुंबांत समाधान ना, ज्या कुटुंबांत मनस्ताप आसा, ज्या कुटुंबांनी प्रत्येक जावन काजारी जोडा मदें थंयसर मनाभेद आसा, त्या कुटुंबांनी सांगात येवच्या पासून आज आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन मागया. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार करिये बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता ही देणी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार कर बापा. कानीक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंब जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सभे आमच्या सवत्या साबांनी गरजा सभे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सभे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदावा सरस्पोर म्हणून घेवं. बापा, शांतीचें आनी एकवटाचें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी आमची कुटुंबां तुज्या कृपेन आनी शांतीन भर म्हणून तुजे लागीं हात जोडून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सरस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळेनी सर्व तेय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कोण तुवें रचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमेर तुका वाकणटा थारान मेळ्ळेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूता संगती संतोसून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय जय. ओ सगी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साना मेळच्याक तुमच्या पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. Jésus melo, Jésus जीवन झाला, Jésus नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी उजिविताचो वंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाची माय संगती, भगवान सुसेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, सुसे फेर्नांडो मेड्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनुवारांतली प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितें आमकां एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सवसक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबसकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कितें आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगासो एकवटाचो गुर्त जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आम्हा समेस्तांक आमच्या कुटुंबांनी आमकां सांगाता हाडलेलो आमचे संगी रावून आमकां सदांच चलोवन वचतो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना उदोतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D36 D36. काळीस मुझे लाले तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशे तुझे बागार म्हाका मोजा कर्या जीवा मोजा कर्या जीवा तुझे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो सोदून तुजो आसरो मुझे सर्वच तुका दिता ना कोण म्हाका दुसरो ना कोण म्हाका दुसरो तूं सोम्या म्हजो आदार आनी बरवसो जाजीन ये वाटे सांगात म्हजो. प्रार्थुया. प्रितीवन बापा सर्गींचो उंडो दिवन तुवें आमकां दादोशी केली. तो दिता त्या घटायेन ह्या जिविताच्या हाल उपद्रामोदे पवित्र कुटुंबाच्या देखी प्रमाणे जिवन सरकार तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलां तें इनाम जोडूंक आनी ससनाक तुज्या मैमेवंत कुटुंबाचो सांगात बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F10. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता मासा रक्तान तुझ्या पोषण आमचे केला कृपे बेसावानी आमकां तुवें भरला. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता मोगाळ पोता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन निर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.